आता तुका सांगचें म्हणल्यार आतां हे पळय कॅन्डिडेट आसा गौरी प्रमोद कामत, तेजो मिस्टर आमचो कलीग, ही वॉज अ एक्स सरपंच. म्हाजे पयलीं तो आसलो आनी तो आतां आमचो एक कुटुंब कहे आमचे, म्हणजे सगळे आमचे पंच टुगेदर. तेजी बायल म्हणटा आमचे ते हितून येयले आनी तेका कोइन्सिडंट तेका तिकेट मेळ्ळी BJPची आनी आमी तेका उतर दिल्लें की आमी तुका सगळे वावुरतले, अशें आमकां जाता तशे भशेन आमी वावुरले. तातूंत कितें जालें, आतां तेंची BJPचे म्हणटकूच कितें आहा, सगळे दावेदार खूब जाण आसता. थोड्यांनी कितें केलें, जे BJP तिकेटीक दावेदार आसले तेंच्यांनी तेज्याच विरुद्ध काम केलें. कळ्ळें, थंय तेका मातसो मार बसलो ना न्हू म्हणटा जाल्यार हेजो मार्जीन आनीक वाडटलें आसलें तितून. आनी तशेंच आयकलां ते प्रमाणे आतां आमच्या मतदारसंघाचे शेजारी जे कोण एक मिनिस्टर हांगा इनवॉल्व जावन दुसरे आतां कोण आतां कॅन्डिडेट आहले पळय तेका पयशे अशें घातले. आयकता हांव हे ते पूण पयशे घातले आनी दुसरे कोणाक मतां मारा म्हणून हें केलें, इनवॉल्व जाल्ले अशें आयकता. कित्याक आतां आमकां कोण तरी सांगता हे सरपंच म्हणून खंयसून तरी कळटा तितून घातले, पूण कांय फरक पडोंक ना. कित्याक आमी आमचे तर्फे जितलो जाता तितलो आमी तेका आमचो सपोर्ट हे केलो. आतां फक्त कितें तेंच्या भितरूच कोण आतां पळय हे टिकेट बिकेट मेळोना, तेंच्यान आयकोंक येता की बाबा हेका मारूं नाका, तेका मार अशें हें जालें. आनी आमच्या मतदारसंघात कितें आहा, आतां हे म्हाका दिसता आमचे फर्स्ट रावंड आमचो चिंबलान आसता. फर्स्ट रावंड चिंबलान जो हें आतां चालूच येयल्लें आसा. कित्याक फर्स्ट रावंड पळय थंयसून जिखोन येयलो, चिंबलच्यान जिखोन येयलो तो चड करून हांगा पावतकच ऑटोमॅटीक विन जाता. कित्याक थंय आतां मॅजॉरिटीन म्हाका दिसता थंयसून अरावंड 2000 वोट्सांनी कितें तें मार्जीन घेतलें तेणें थंयसून. आनी तेका म्हाका दिसता सगळे म्हणजे आमचे सगळे कॉन्टेक्टान आसा, सगळे पंच सरपंच ते सगळे हितून आसा, ते कळटाले, अपडेट कळटालो. सो हेका कितें जालें, आनी हेज्या पेक्षा मार्जिनान येवपाचें आसलें, पूण थोडो तेंच्याच पार्टीचे लोक जेंकां तिकेटी जावं तशें कितें ते मेळोंक ना, तेंच्यांनी तेज्या विरुद्ध काम केलें. आनी तेंच्याच पार्टीचेच हय आयकोंक येता मिनिस्टर ते इनवॉल्व जाले दुसऱ्यांक हें करपाक, कितें घातलें म्हणटा, कितें दिलें केलें हय तशें हें केलें. आनी आमच्या मतदारसंघात कितें आसा, आतां 100 करपाक जाय, लास्ट कितें आसता, लास्ट एका बॉलाक 6 रन जाय पडटा, तेन्ना तो तेंडुलकर जावोच पडटा की त्या बॉलाक समज डायरेक्ट 6 कळ्ळें तुमकां. The voice for coin.